आमी आतां हांगा आसा जो नॅशनल हायवे मालपे जो डेंजर झोनान प्रत्येक पावसाळ्यान दिसता तसो आतां परत एकदा डेंजर झोनान दिसता अशा खातीर पेडण्याचे डेप्युटी कलेक्टर शिवप्रसाद आमचे नाईक जे आसात ते हांगा येवन तांच्यांनी इन्स्पेक्शन केल्लेलें आसा. सरां कडेन उलयता आसतना आमी म्हटलें की डेंजर आसा काय कितें आसा तर सरांनी अशें म्हटलां की आपण तातूंतलो तज्ञ न्हू पण जर कन्सर्न जे डिपार्टमेंट जे आसा PWD तांच्या डायरेक्टरां कडेन किंवा तांच्या इंजिनियरां कडेन आमी उलोवन मागीर जे डिसिजन आसा ते आमी घेतले अशें म्हणून. आतां आमी जर पळयलें जाल्यार डेंजर पयलीं आसलेलो तो जो संबंध असो जो डोंगर कापणी आसलो तो अशा पद्दतीन कापल्यामुळे आता तो तसो डेंजर दिसना. पूण जी काही थंय जी वॉल जी आसा ती थोडीशी बँड जाल्लेली दिसता. दुसरी गोष्ट आनी एक दिसता की जे होल्स दवरलेले आसता त्या होल्सांतल्यान उदक भायर सरपाक जाय आसलेलें ते उदक भायर सरना हाचो अर्थ असो आसा की ते चॉकअप जाल्लेले आसा. सो त्यामुळे बेगीतल्या बेगिना जे कन्सर्न डिपार्टमेंटाचे इंजिनियर्स आसतले ऑफिसर आसतले तांच्यांनी त्याची पाहणी करची आणि बेगीतल्या बेगिना ताचेर योग्य तो निर्णय घेवपाक जाय अशें दिसता. पेडण्याच्यान विनोद मेतर.